धर्मदूतांच्या इतिहासावेलें वाचप. 50व्या दिसाचे परबे समोय ती सगळी एके सुवातेर जमलोली आसता. ओगशीत जणजणीत वाऱ्यासारको स्वर्गावेलो एक आवाज आयकूंक आयलो. ह्या आवाजान ती आसली ते आख्खें घर भरलें आनी उज्याच्यो कश्यो जिबो तांकां दिश्टी पडल्यो. त्यो फाटल्यो आनी तांचेर एक एकल्याचेर बसल्यो. ती सगळी पवित्र आत्म्यान भरली आनी आत्म्यान तांकां दिल्लो गूण घेवन ती परक्यो भासो उलोवंक लागली. मोळबाकाला आसलोल्या दर एका राष्ट्राची भक्तिवंत मनशां जेरुसलेमाक वस्तेक आसली. हो आवाज आयकून खूब लोक एकठांय जालो आनी आपली जण एकल्याची भास ती उलयतात तें आयकून सगळोच घुस्पलो. तोंडाकून आनी अजाप जावन लोक म्हणूंक लागलो, ही उलयतात ती सगळी गालियेकारांनी. आमचे मदल्या जण एकल्याचे देशी भाशेन ती उलयतात म्हूण आमी आयकता तें कशें तर पार्थी, मेदी आनी एलामी, मेसोपोटेमियांतलो, जुदेयांतलो आनी कापादोसियांतलो लोक, पोंतुसांत आनी आसियेंत, फ्रिजियेंत आनी पाम्फिलियेंत, इजिप्तांत आनी सिरेना लागीं आसलोल्या लिबियेच्या प्रांतांत रावपी, रोमांतावन आयिल्ले बेटणार जुदेव तशेंच नवशीस, क्रेतकारां आनी आरबी, आमी सोमेस देवाची श्रेष्ठ कर्तृत्वां ती आमच्या खाशा भासांनी परगडटात म्हूण आयकता. देवाचें उतर हें. देवाचें वडपकार. सांत पावलोन कोरिंथांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतलें वाचन. भावां भयणीनो, पवित्र आत्म्याच्या प्रभावा विणे कोणीय मनीस जेजूस सोमी म्हूण सांगूंक शकना. आत्मीक तेणी विविध पूण एकच आत्मो ती दिता. सेवा ही वेगवेगळ्या तरांची आसा पूण एकच सोम्याची आमी सेवा करता. कामां ही वेगवेगळ्या तरांची आसा पूण समेस्ता थंय सर्व कामां जारी करता तो देव एकलोच. हर एकल्या थंय दिसून येता ती पवित्र आत्म्याची देणी समेस्तांच्या आदाया पासत म्हूण दिल्यात. कूड एकच जाल्यार सांदे जायते आसात आनी कुडीचे ते सर्व सांदे जायते जाल्यार एकच कूड जातात. तेच परी क्रिस्ता थंय घडटा आमी समेस्तांनी, जुदेवांनी आनी हेर जातींच्यांनी, स्वतंत्र जाणांनी आनी गुलामांनी एक कूड जावचे खातीर एकच आत्म्या थंय पवित्र स्नान घेतलां आनी एकच आत्मो आमकां समेस्तांक पिवनसो दिला. देवाचें उतर हें. जेजू पुनर्जिवंत जालो ते आयतारा सांजेर जुदेवांच्या भियान सीस दारां दाखोवन भितर एकठांय जावन आसले. तवळ जेजू तांचे मदेगांत येवन रावलो आनी शांती तुमकां म्हणालो. इतलें म्हणून ताणें तांकां आपले हात आनी आपले कडवळ दाखयले. सोमियांक देखतस सीस संतोशान भरले. परत्यान जेजून तांकां म्हणलें, शांती तुमकां. जशें बापान म्हाका धाडला तशें हांव तुमकां धाडटा. अशें म्हणून ताणें तांचेर स्वास सोडलो आनी म्हणलें, घेया पवित्र आत्म्याक. कोणाची पातकां तुमी बक्षितात ती बक्षतली, जांची पातकां तुमी बक्षिनात ती बक्षूच घेनात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. Cristo.
नाईट विजील सरले तांच्या बाद लोक ते नाईट विजीलांत पात्र घेन आसलो आनी पवित्र देणे पासत मागले खाली आमकां कोयटा मात्र न्हय म्हाका सगळे संवसारांत ताणी मागली आनी अशें पवित्र आत्मा आमकां अति गरजेचो जावन आसा पयले आयच्या सुभ संदेशांत जेजू सांगता शांती तुमकां परतेंत म्हणालो शांती तुमकां दोन फावटी ह्या सुभ संदेशांत ह्या पवित्र पिर्याणीच्या परबे दिसाक तो शांती तुमकां म्हणटा शांती तुमकां म्हणटाना शांतींत कितें आसा कितें ना कितें आसा म्हळ्यार शांतीचो कुंवर देव आसा देव शांती कितें ना डिविजन वांटे कुडके तेन्ना पातकांत बेसराई शेळेपण आनीक वायटपण वायट चिन्ह वायट सवयो पुरा ना शांती तुमकां म्हणटा आनी तांचो आसा कंप्लीट पवित्रपण पवित्रपण जाय जाल्यार पयले सुवातेर कितें आसुचे बोगसणे त्याचेर देव जेजू क्रिस्त श्वास तांचे सोडता तांचे श्वास सोडलो आनी म्हणलें घेया पवित्रपण कोणाची पातकां तुमी बक्षितात ती बक्षितली आनी कोणाची पातकां बक्षिनात ती बक्षुची नात ही पदवी सगळ्या संवसाराक मात्र न्हय सगळी कितें तूं हांगा करताय वयरी तें करनासतलें कितें दोगां करिनाय तें वयर जाय आसतलें ही पदवी युनिवर्सल इटर्नल आनी हेवनली आनी अर्थली खंयचे धर्माक आनी खंयचे जणांनी पदवी ना तर म्हाका वागणो शांती तुमकां म्हणलें तुमकां समजलें एक सुत्रान सांगलें शांती आसा म्हळ्यार देव आमचे थंय आसा आनी थंय आसा म्हणटाना सगळें पवित्रपण संतोश शांती समाधान आनी माया मोग भोगसऱ्यांचो कर आनी कितें शांती तर ना सगळी खाळो काडली बुडली देवच्याची कामां आमी